म्हटलं तू मारलाय माझे, तू मारला. सीसीटीव्ही आम्ही चेक करूया आता, सीसीटीव्ही आम्ही करूया. म्हटलं तू मारलाय माझे, तू मारला. सीसीटीव्ही आम्ही चेक करूया आता, सीसीटीव्ही आम्ही करूया. नाव दिनेश खडपे, मपार रावता हांव. येवपाक म्हणून भायर येतालो. फील गोवाच्या एंट्री थंयसरूच पावलेलो. पिकअप करतात थंय. कोण तरी सिव्हिलान येयलो आनी फाटल्यान म्हाका गट धरलो म्हणून हांव भियालो म्हणून आतां हांव भियालो कित्याक फाटीं आमी गाडये धरताले रेंट कॅब. म्हटल्यार ते रेंट कॅबवाले काय म्हणून हांव हात सोडलो तेचो आनी धांवूंक स्टार्ट केलो. धांवलो फुडें आनी फाटल्यान तो म्हाज्या फाटल्यान तोय धांवलो आनी म्हाका तेणी गट धरलो आनी म्हाजेर तोडून उडयली. पळय ही चेन म्हाजी गळ्यान आसली ती तोडून उडयली. शर्ट पिजला आनी गट धरली. मारूंक स्टार्ट केलो म्हणून थंय आमचोच एक टॅक्सीवालो आसलो. तो ताका विचारपाक गेलो तूं ताका मारताय कित्याक. तेन्ना तेणी काडले आनी नेक्स्ट ताका पुलीस म्हणून सांगूंक लागलो. म्हणून तो बाबडो बाबा वगीत रावलो. मागीर सगळे आमचे टॅक्सी कार येयले आनी तो मारीतूच ओडीतूच म्हाका घेवन गेलो. मागीर भितर खंय भितर येयलो म्हणल्यार डिपाचर आहा तेवटेन घेवन गेलो. पण कारण कितें तेच्या पयलीं कितें काय घडलेलें बी हेच्या पयलीं कांयच आतां हांव एक म्हाका 1.5 वरां जाली आनी टॅक्सी घेतली हांगा गाडी चलयता एअरपोर्टार. आयज मेरेन तरी म्हाका कितेंच हें ना, म्हाजें कितें कोणा वांगडा हें ना. पुलिसां वांगडा म्हाजी नाल्यार तुमी हें काडा. पुलिसेर केन्नाच म्हाजी हें नासतली ही म्हटल्यार कितें कंप्लेंट येयलो आनी फाटल्यान गट धरलो तेणी म्हाका. म्हणून हांव धांवलो आनी तेणी अशें मारले म्हाजेर. पळयात तुमी सिव्हिलान आसलो. म्हाकाय खबर ना हो कोण तो. मारपाक स्टार्ट केले तेणी. नाव कितें तेचें नाव कितें तेचें नाव म्हाका दिसता आतां आशीष परब म्हणून कोण तरी चश्मीज. हय तो खंय आसा कामाक. मारपाक ताका कोणी लायला ते कळना. आनी दुसरें म्हणल्यार तेणी सिव्हिलान आयलो तो. तूं जर वयर कंपनी तूं ड्युटी आसा न्ही, तूं ड्युटी आतां हांवें वयर जर कितें जालें आनी पुलिसांनी जर सांगलें तूं हांगा नोट जाला तूं पुलीस स्टेशनार ये म्हणून, जाल्यार आमचो खंयचोय भुरगो जो टॅक्सी कार आहा तो सरळ पुलीस स्टेशनाचेर वता आनी थंय कितें आहा ती फायन कितें आहा तें हांगा भरता आनी वयता जे ट्युरिजमान आसा. पूण आज जो तेणी जो प्रकार केला त्या पुलिसाक हो तेणी कित्याक राग केला आनी कसले हेका आनी कोणाक बरेपण करपाक तेणी राग केला हें ते कळना. तेजो फॅमिली मॅटर थंय फ्रस्ट्रेट जाला म्हणून तेणी हांगा झगडी केल्या. एकदां थोड्यांचें जाता आपूण घरा कडेन जर ताका कोणी मेंटल केला आनी तेजी कितें तरी वायट परिस्थिती ह्या जाल्ली आहा जाल्यारूय थोडे येता. आनी थोड्यांचे हांगा पुलिसांचे ट्रक चलता, बिजनेस चलता आनी ते आपूण बरेपण दाखोवपा खातीर हेंच्यांनी मारला काय जीएमआरा कडेन बरेपण जोडपा खातीर त्या भुरग्याक मारला हें पयलीं कळना. कित्याक थंय वयर थोड्यांचो ट्रकांचो बिजनेस चलता, बाकीचे बिजनेस हे गव्हर्मेंट सर्वंटूच करता आनी तो आपलो बिजनेस बरो चलपाक जाय म्हणून आनी कितें आपूण तरी कितें केला हे दाखोवपा खातीर त्या भुरग्याक मारला तें कळना. पयलीं तो म्हणालो की रेंट कॅबवाल्यांनी मारले काय म्हणून. फाटल्या दिसांनी आमी ते वायट नंबर प्लेट रेंट कॅब जे आसा रेंट कॅब म्हणून दितात प्रायवेट गाडयो ते धरताले की बिजनेस आमचो सगळ्यान जो टॅक्सीचो धंदो आहा तो तेंचे सोंपोवपाक स्टार्ट केल्लो. पूण त्या भुरग्यान मारपाक लागलो. फाल्यां जर आतां समज खरोच त्या रेंट कॅबवाल्यांनी येवन जर कोणाक भुरग्याक जर तोपलो जाल्यार आमी पुलीस म्हणून वगीर रावपाचे काय. म्हणजे पुलीस कोण आणि तो रेंट कॅब ते गुंडा कोण हेच कळचे ना. म्हणजे आज ज्या पुलिसांनी जो प्रकार केला गुंडागर्दी केलेली आसा. फाल्यां जर कोणाक मारलो आनी आमी पयलीं चिंतता अरे आपणाक मारूंक काय नाका, आपूण सेफ करूंक काय नाका, हो पुलीस आसूंक शकता म्हणून. तो काट कोण तो मारतलो वयतलो हांव थंय रक्तबंबाळ जावन पडत आसतलो. कितें करपाचें आतां न्याय कोणा कडेन मागपाचो, कितें करपाचें फुडें असो मार खावपाचो. ह्या पुलिसांनी कित्याक हांकां कमी आहा पेमेंट मेळटा तुमकां. बाकीचे तुमचे सगळे धंदे चालू आहा. जंय 2 नंबर चालू आसा गोंय पेडण्यात गोंयांत म्हणा थंयसून तुमकां सगळे येवपाचे कितें आहा ते येतातूच. आनी तरी तुमचे वयर एअरपोर्टाचे थोड्या पुलिसांचे धंदे चालू आसा, टॅक्सी चालू आसा, ट्रक चालू आसा आनी हे दाखोवपाक तुमी भुरग्यांक मारता. कितें चल्लां हे तुमचे आनी केन्ना खंय भोगतले ते पापा तुमी. गव्हर्मेंटाक हात जोडून विचारता प्रमोद सावंत पळय हे कितें चल्लां ते हात जोडटा आणि असेच चालू रावले जाल्यार आमकां सुसायड करचे शिवाय आणि पर्याय उरचो ना. धन्यवाद. आणि मागता हे PSI आशिष परब आहा पळय तेका तुमी म्हणजे मिडिया थ्रू मागता हांव हे आशिष परब जो आहा हेचेर हात उखल्लो असो मारला पळय अशें एक्चुअली क्रिमिनलाक सुद्दां कोण मारिना. जे भशेन ह्या भुरग्याक मारला हेचो कांयच भितर गुन्यांव ना. बरेच असता क्रिमिनलाक जशें क्रिमिनलाक हांव जेवपाक येतलो भायर तुज्या घरा इन्सिडेंट फील गोवन पयलीं सांगूंक लागलो आपूण मारूंक ना म्हणून म्हाका येयले तेन्ना आमी सोमतो एका व्हिडिओ दाखयलो तेन्ना मागीर वर वचून आनी एकट्याक पळोवन तेणी डायरेक्ट ओडूनय येयलो ताका डायरेक्ट भितर तुका जेलीन उडयता तूं एक्सेप्ट करिना. पयलीं हांगा हाडलो आनी भितर येयलो म्हाका आनी म्हाका म्हणलो कितें जालें आनी ताका सांगलें अशें जालें म्हणून. म्हाका म्हणलो तूं मारूंकूच ना म्हणलो एका
म्हाका दिसता PSI जो आशिष परब सस्पेंड टर्मिनेट एका भुरग्याक मारलो फाल्यां तो दुसऱ्याक मारतलो काय खबर ना आणि आमचे त्याच्याकडे मारलेला आणि तरी सांगले जाता ते करा म्हणून सांगले त्यांनी मारलेला हा पळय त्याचा व्हिडिओ आमच्याकडे प्रूफ आहे आणि तो सगळ्यांच्या पुढे सांगता आपण एका हात घालूंक ना म्हणून तो व्हिडिओ प्रूफ तुमकां आम्ही व्हिडिओ दाखवलो आणि त्यांना तो भितन गेलो जो व्हिडिओ हा पळय तो सारखो सांगता की हेणी त्याका डायरेक्ट मारला म्हणून विदाउट रिझन आपण पहिली मारूकच ना म्हणून सांगतालो हांगा पोलीस स्टेशन तुम्ही जाता ते करा पोलीस कंप्लेंट करा कितें करा आम्ही मागता जेन्ना व्हिडिओ दाखयलो पळय तेन्ना ताका कळ्ळें की आपण आमची अख्खी आता पंचायत हांगा एकठांय जावपाची आहा सगळे पंच सरपंच सगळे येवपाचे आहा हेका जर तुम्ही सस्पेंड किंवा ताका डिसमीस करू ना डिसमीसच करपाचो असले मनशाक असले मनीस नाका जो पेंडे रावन पेंडेकारांक जो कुत्रे खो मारता पळय तसलो आमकां हांगा मोपा एअरपोर्टार नाका हांव PI कडेन मागता ताका तुम्ही जाता तितल्या बेगीन एक्शन घेवपाची नाल्यार हो जो लढो आहा पळय तो आमी फुडें खूब व्हरतले ते आमकांय खबर ना फुडें कितें जातलें लॉ एंड ऑर्डर क्रिएट तेचो जबाबदार तो PSI आशिष परब आसतलो एका एक तर सस्पेंड करा नाल्यार हांच्यान तुम्ही धांवडा खंय तरी आमकां असले मनीस नाका हांगा जे आमच्याच पेंडेकार भुरग्याचे अशे मारता ताका आवय बापूय तेजो संवसार आहा ताका टॅक्सी चलोवंक जाय ताका डायरेक्ट उलयन भितून उडोवपाची तयारी आणि करता PI त्याची पूर्ण चौकशी करची ते रँड कॅपावाल्याकडल्यान पैसे घेऊन मी सुपारी घेऊन ताका मारला जाल्यार हाचेरूय चौकशी जावपाची रँड कॅपवाले आहा ते पैसे खूप खावपाक सोदता म्हणजे आमी डायरेक्ट येवन थंय झगडे करूंक शकना ह्या खातीर तेंच्यांनी पुलिसांक पैसे दिवन मारपाक लायला काय हाची चौकशी जावपाक जाय म्हाका भितन येयलो एकट्याक म्हणून आणि म्हाका विचारपाक लागले म्हाका म्हणले विचारले मारलो म्हणून सांगलो पळय तेन्ना म्हाका सांगूंक लागले तुका भितन उडयता म्हणून भितन घे म्हणून हे सांगूंक सगळे येयले आनी म्हाका भायर घेवन येयले जयंत म्हणून कोण तरी तो म्हाका कॉन्स्टेबल हय तो म्हाका भितन घेवन गेलो तुका भितन उडयता कॉन्स्टेबल दिसता तो जयंत गाय आयज अक्षरशः पुलिसांची हांगासर दादागिरी चल्लेली आहा आयज पेडणे हे पयलीं सारखे रावोंक ना आमी पेडणेकार आयज जागृत जाल्ले आहा आमी एका आमच्या भावाक कोण हात लायत आमी वोगी रावचे ना कशेंच कारण नासतना ताका आयज मारलेलो आहा फाटल्यान अरे तूं पुलीस न्हू तूं PSI तूं PI कोणूय आसूं तूं येवन तुजें हें दाखय न्हू तूं डायरेक्ट तुका हात घालताय ताका म्हटल्यार कितें तो जेवणाक वयता तो खंयसर वयता ते तूं ताका विचार तुका रायट आहा तूं तुजी ड्युटी करताय न्हू तुका रायट आहा ताका विचारपाक तूं ताका विचारिनासतना डायरेक्ट ताच्या येवन गळ्याक कहो घट धरताय गळ्याक कोणूय फाटल्यातल्यान येवन मानेक घट धरप गळ्याक घट धरप म्हणटकूच तो भिवन धांवतलोच न्हू भिवन धांवतकूच ताका येवन मारपाक चालू केलो तेणी हे आमी खपोवन घेवपा ना हांव मागता सरकारा कडेन आनी हे आमचे कोण पंचायतीचे आहा पेडणे पंचायत आनी आयज हांव पेडण्याच्या आख्ख्या लोकांक सांगता की बाबा हो विषय हा पळय आयज आमच्या टॅक्सीकार भावाक मारलो फाल्यां तूं हेतून खंय तरी तुमी आसतले तुमकांय मार पडटलो असोच कळ्ळें न्हू विनाकारण फाटल्यातल्यान येतले डायरेक्ट मारतले आनी आपूण पुलीस कोण सांगतले सो हेचेर कितें तरी आहा आतां आवाज उठोवपाचो टायम येयल्लो आहा हेचेर जो इन्सिडंट जाला पळय हेचेर अशें दिसून येता की मोपा पुलीस स्टेशनाचो जो स्टाफ आहा न्हू सगळो स्टाफ बरो आहा म्हाका दिसता ह्यो PSI न्यू येयल्लो आहा आनी हांगासर कितें फंक्शनींग आहा पळय एअरपोर्टार ते ताका भितून मातूय कितें खबर ना जो मोपा PI आहा चिमुलकर साहेब खरोच कोऑपरेटिव्ह PI आनी सगळ्यांक मेळोन मिसळून वावरपी PI असो आहा खरोच जेचें काम बरें आहा बट ह्यो PSI आशिष कोण येयला न्हू नवीन जे कोणूच वळखना हेका ह्यो आज शेमलेस इन्सिडंट तेणी केला जे पुलीस हे आसता ते वेलबिंग अँड सेफ्टी ऑफ द पीपल तेंच्यांनी खंय तरी आयज पुलिशेच्या एका वर्देक डाग लायल्या बरी आसा जो इन्सिडंट जावंक जायना जो एक भुरगो आपल्या पोटार उबो रावन आपलो खंय तरी टॅक्सी बिझनस चलयता तांकां सपोर्ट करचो सांडून तुमी फाटल्यान कॉलरीक घेवन धरता तोंडार 4-5 थापडां मारता हो हे शेमलेस खंय तरी आमकां जर आयज आमी कंप्लेंट पुलीस स्टेशनार दितलेत जर ह्या भुरग्याक न्याय मेळना जाल्यार आमकां फुडली स्टेप इवन डिस्ट्रिक्ट मॅजिस्ट्रेटा कडेन वयचे पडले तरी आमी थंय वयतले ती कंप्लेंट फायल करतले अनलेस एंड अंटील ह्यो ऑफिसर सस्पेंड जायना तो मेरेन आमी ह्यो लढो चालू दवरतले शेमलेस आहा आनी हे वर्देचो मिसयूज तेणी केल्लो आहा हेचेर हांव मागता CM कडेन जे हे मिडिया थ्रू मागता CM कडेन चीफ सेक्रेटरी कडेन जे पुलिसान केले पळय हेचेर एक्शन जावपाक जाय आनी हे म्हाका दिसता ज्युरिडिक्शनाचो SDPO जिवबा दळवी साहेब खरो